सर्वे चालू आसा पळय ती रे SIR ती 2002 केल्ली मरे ती आतां 2004 ती 25 करपाची आनी 25 वर्सां जाली न्हू. तो हांगा रावता काय ना तो पळोवपाक जाय आनी त्या रोलाची नांव घालपाचें फाटल्या 2002ची. कळ्ळें. पयलीं सेन्सस करून नासले आमी ते टायप रे. आतां कित्याक ती करता ते आतां पूण आवटसायड येयल्या इंडिये भायले पळय येयल्या त्याच्या खातीर करता ती नांवां काडपाक. आनी जर तो सिटीजनशीप तर आसलो न्हू इंडियनूच जाल्यार हांगा रावता एक समज बॉम्बे रावता तेणी तो 2002 बॉम्बेचे डिटेल दिवपाक जाय. कळ्ळें. ते भरपाक फील करपाक जाय तशें रे ते एग्जाम्पल. आतां आमी गोंय हांगासरलेच न्हू म्हणटा आमचें मेळटा. थोडे कोण आतां घरा घेवन रावल्ले आहा भायले न्हू तांकां मातशें ते सर्च मारून भायर काडचें पडटा सोदून. म्हाजें नांव उदय मुळगांवकर BLO 16 मयम पार्ट नंबर 20. चड ना ती सर्वे चालू आहे. स्पेशल इंटेन्सीव रिविजन म्हणटा तिका ती चालू केल्या गव्हर्मेंटान आनी तिका टायम दिल्लो 4 नोव्हेंबर टू 4 डिसेंबर पर्यंत. इतल्या भितर ती फॉर्मां भरून लोकां कडेन कलेक्ट करपाक जाय भरपाक जाय आनी अशें फाटलो तेंचो तो 2002चो तो रिकॉर्ड घेवपाचो आनी ती भरपाची आनी एनरोल करपाचें. आनी जर सपोज तो एनरोल नाजाल्यार तेंचे कोण भायले येयले जाल्यार तेंच्यांनी पुन्हा एनरोल करूं येता. एज अ सिटीजनशीप आसा जाल्यार इंडियनशीप थोडे आतां बांगलादेशी आसता नेपालियन आसता तांकां परते हें करपाक मेळना हांगासर तेंची नांवां 6 रोला वयली डिलीट जातली. सो आतां म्हाका सांगा तुमी आतां कितें काम करता. आतां सद्या तुमी फॉर्मां दिता. फॉर्मां दिता प्रत्येक घरान प्रत्येक घरान दिता सगळे भरून केन्ना ते भरतले तेणी आनी मागीर उरलेलो पार्ट 2002चो आसा पळय तो आमी भरतले BLO आनी एक कॉपी तांकां सायन मारून परत आमी दितले. आनी हे आतां ट्रेनींग बी दिले. ट्रेनींग बी सगळी जाल्ली आसा. सगळी जाली. सो तुमी कामाक लागले आतां. हय. आनी केन्ना पर्यंत हो प्रोसेस कंप्लीट सगळो जावपाक जाय. कंप्लीट आतां आमकां सांगलेल्या प्रमाणे एक 3 दिसांनी आमचे वॉर्डाक आसता पळय 3 वाडे आसता ते 3 वाड्यांक सगळ्यांक वांटून जावपाक जाय आनी मागीर परती आमी ती कलेक्ट करतले वचून आनी एक आमी ती रिसीव दिल्या म्हणून तेंची हेचेर रजिस्टरार सायनी घेतात. आनी प्रत्येक घरान विजीट करता. प्रत्येक घरान विजीट करता. आनी प्रत्येक तो मेंबर तुमी ताका कितें पळयतात कितें तेजे प्रत्येक मेंबरा कडून डॉक्युमेंट पळयता आमी बर्थ आतां बर्थ मागल्या आनी बर्थ डेट ती आमी पळयतात तेंची सारकी आसा काय ना ती तेंच्यांनी घालून दिवपाची. आनी आधार जो काय आसा पळय तो ऑप्शनल आहा दिवं येता तेंच्यांनी नांव दिवं येता आनी प्रत्येकाचो मोबायल नंबर. ओके. सो तुमी वेरीफाय करतले ते. फॉर्म दाखोवंक जाय तुमकां दाखयता. दाखय पळोवया. एक्सप्लेन करा आमकां. सो आमी हांगासर पळोवपाक शकता की स्पेशल इंटेन्सीव रिविजन जे भारतीय वेंचणूक आयोग जे करता तेचे आतां BLO हांगासर आमी पळोवपाक शकता गांवां घरान भोंवपाक लागले. अशेंच एक BLO आमकां चड ना मया वाठारांत मेळ्ळ्या. सो ते फॉर्मां दिवपा खातीर आतां वयतात घरांनी. सो ते आमकां फॉर्म दाखयतले कितें कशें आसता ते. सो हे अशे फॉर्म तुमकां दितात ते न्हू. गव्हर्मेंट प्रिंटींग केल्ले. गव्हर्मेंट प्रिंटींग. ओके. फॉर्मां सगळ्यांक आहा. हय. इलेक्शन कार्ड आहा पळय तांकां आसा. इलेक्शन कार्ड आहा तांकां आसा ना तांकां आसा. 18 वर्सां 18 वर्सां जावंक एनरोल जाले रोलार पळय तांकां रोलाचेर आसा पळय तांकां रोलाचेर ना तांकां ना. वो आतां श्यामाचो. वो आतां कोणाचो एग्जांपल. सो आमी हांगासर आतां लायव्ह पळयताय पळय एग्जांपल घेवन सांगा. श्याम हो श्याम मरे ह्या आतां हो जो पार्ट आसा पळय तो हो श्यामाचो फॉर्म आनी हो श्याम आनी हो श्यामाची हांगासर बर्थ डेट येतली आधार येतलो मोबायल नंबर येतले आनी हे डिटेल जे आसा पळय फादर गार्डियन तेजो येतलो कोण पळय तो आनी तेजो एपीक नंबर येतलो आनी स्पॉन्सर ती जी आसा न्ही तिजे बायलेचे हांगासर स्पॉन्सराचें नांव येतलें आनी तिजी एपीक नंबर येतलो. कळ्ळें. आनी हो जो पार्ट आसा पळय तो 2002चो. ह्या 2002चो हेजे रिलेटीव कोण पळय तो घालतले आमी आनी प्रिवियस SIRची हांगा पयलीं जाल्ली पळय तेन्ना तिजो हांगासर परतो हें करतले आमी एनरोल करतले म्हणजे तेजे वयलो पार्ट नंबर आनी कितें तो हो तेजो खरोच कोण लागता कितें ना लागता रिलेशन. हे कोण भरतलो तुमी. हे आमी भरतले. तेंच्यांनी फक्त वयलो हें बरोवप पार्ट बरोवप आनी दिवप तुमकां. आतां हो तुमी फॉर्म दितले आनी तांकां सांगतले की सिग्नेचर घेतले हांगासर आनी मागीर हांव लास्ट मागीर हें भरून जालें की ना परत एकदां सायन मारून तांकां एक कॉपी दितली 2 कॉपी आसतात. ओके. सो तशें आसता हें. सो आतां तुमी ताका फाटल्यान तशेंच इंस्ट्रक्शनूय दिल्लें आसा तेंचें कशें तेंच्यांनी कितें करपाचें सर्च मारपाचें कितें तेंचें 2002चें तांकां सर्च मारचें पडलें. एक समज आतां कोण दिल्लीवालो येयल्लो आसा आनी तेजें घर घेतलेलें आसा तेणी आतां कशें सर्च मारलें तशी ती हें दिल्ली आसा वोटर ID दिल्ली आसा हांगासर
ते वेबसायटीची तेजेर वचून तेंच्यांनी तांकां खबर आसूंक जाय एसी नंबर पार्ट नंबर आसूंक जाय खबर आनी सिरियल नंबर खबर आसूंक जाय तितूर कितें आहा एज आसा त्या हितूर वेबसायटीन आनी पार्ट घालपाक जाय आनी हय एपीक नंबर त्या टायमाक आसल्यार तो घालपाचो आनी ते सर्च मारपाचें मागीर मेळटा. सो आतां म्हाका सांगा हे ओल्ड 2002 रिकॉर्ड मेळटा थंयसर मागीर वेबसायटी गेल्या पर्यंत तो तेंच्यांनी हांगा बरोवन येता. आतां तो म्हाजे कडेन नासचेना न्ही हांव तेंचे कडेन सोदूंक लायता तांकां तो मागीर आमी तो सर्च मारपाक जाय. आतां कितें चोडणीचो म्हणटू कितें आहा चोडणाचे 2002 आमचे कडेन रोल आसता गोवोरमेंटा कडेन आमचे कडेन ते गोवोरमेंट भायलो म्हणटकूच आतां तो आमकां मेळना ते आमकां सर्च मारपाक जाय नेटार. फॉर एग्जाम्पल इलेक्टोरल वोटर जो आसा तो मागीर आपूण सर्च मारूंक शकता तेणी मारलें की मागीर आमी कन्फर्म करपाक जाय की जो आसा म्हणून. जर ओल्ड एपीक कार्ड जर आसलें त्या टायमाचें वेल एंड गूड तेजे सिरियल नंबरूय सगळो आसता. म्हाका सांगात हो प्रोसेस इजी आहा काय मातसो हाडा भरपूर आसा सामको हार्ड टाफ इजी ना सामान्य मनशां खातीर. गोवोरमेंटान हरशीं व्हॉलेंटियर प्रोवायड करता म्हटलेलें पूण करूंक ना अजून पर्यंत. आनी तेंचो एक BLA आमकां विथ कंपनी दिता सांगलेलो BLA म्हणजे पार्टीचो आसता एक दोन आतां काँग्रेस जाली जाल्यार BJP आसता तेंचोय आसता पूण तो सपोज इन अवेलेबल आसा तो मेळना. तो एक जाणटो आसा म्हाका तो भोंवपाक शकना आनी एकलो भुरगो आशिल्लो पूण तें काम आसता तेंच्यांनी जाय जाल्यार यो येता आनी व्हॉलेंटियर जो म्हाजो आसलो पळय तेंच्या आजून आमच्या मामलेदारान अपॉयंट केल्लो ना. म्हणजे तुमी म्हणटा की ह्या प्रोसेसा खातीर जो गव्हर्मेंटा कडल्यान स्टाफ दिवपा जाय तो अजून ना मेळना म्हाका अजून. आमी तुका तरी मेळना प्रोवायड केल्या अजून कोणाकूच ना आमच्या हाका अजून मेळोंकूच ना. मयम 16 हे आहा पळय कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळोना अजून आमकां. ओके सो स्टाफ इक्विप ना म्हणजे तुमकां जो जाय पळय हेल्पर जाय पळय तो ना आमकां सगळी बॅग घालून भोंवचें पडटा आनी अशे त्रास. बट हो आतां सामान्यांक कळटलो हो प्रोसेस सारको इजी आहा काय तुमकां पटोवन दिवचें पडटा. पटोवन दिवचें पडटा टायम लागता 15-20 मिनटां वयतात. सो तुमकां आतां BLO म्हणल्यार कितलीं घरां आहा. म्हाका टोटल वोटर 598 आसा. 598 कितली जबाबदारी तुमची. घरां एक 450 सुमार आसतली अशी घरां. जबाबदारी तुमची आसा थोडी घरां अशे बॉम्बेकार आसा की बंदूय आसा थोडे सो ते मेळना थंय मेळना मागीर ते आतां घरान जर कोण ना जाल्यार तेका ना जाल्यार आमी मागीर तेजो तो हावज क्लोज म्हणून घालतले आनी इन केस जो कॉन्टेक्ट जर जालो जाल्यार मोबायल नंबर तेंचो मेळ्ळो जाल्यार तांकां फोन करून सांगतले अशी अशी स्थिती आहा बाबा तुमी कितें करता फॉर्मां तुमच्यान ऑनलायन भरूं येता सांगलें गोवोरमेंटान ते भरता जाल्यार वेल एंड गूड ना जाल्यार मागीर तांकां शोकॉज नोटीस बीन काडून ते आमी मागीर वतली तशें जाता. आनी BLO आनी एक सांगता ह्या फॉर्माक कितें कितें जाय पडटा. ह्या फॉर्माक तुमी कांयच प्रोवायड दिवपाचें ना पूण डॉक्युमेंट कसले दाखोवपाचें आमकां. कसले डॉक्युमेंट. बर्थ सर्टिफिकेट हय आधार या तुजें आधार कार्ड आनी वोटींग कार्ड 3 वस्तू. आनी एक दुसरी गजाल आतां हे आवटसायडर आहा जे आवटसायडर हांगा येवन घरां घेतली जावं जमनी घेतलेले आसा आनी ते तुका नांव सांगता आपलें नांव खंयसरूच ना लागूंक ना म्हणून तेन्ना तुमी कितें करतले. ते मागीर आमचो तो मामलेदार आसा पळय ते डिसिजन घेतले आनी तुमचे ते उडयतले ते ताका आपूण हाडटले ताका ते हें आसता हियरींग आसता तेंचे ताका नोटीस दितले आनी हियरींग आसता तेंची हियरींग मागीर तो घराचेर आमी व्हरोन ती नोटीस मारतले ताका टायमींग सांगतले ते तेन्ना तेणी मामलेदारान कोर्टान वचपाक थंयसर आनी हियरींग करपाचें आनी तेका एक्सप्लेन करपाचें मागीर तेणी सांगपाचें खंय चड सपोज ताका विचारतलो मामलेदार की अशें बाबा तुजें खंय आसलो तूं त्या टायमाक आसा जाल्यार तुजें सर्च कर पळय आनी आमकां डिटेल दी मागीर तूं एनरोल जातलो एज अ सिटीजनशीप आहा जाल्यार तुजे कडेन इंडियन सिटीजनशीप खंयचोरी घर घेवं येता. आनी लोकांचे अशेंय लोकांचें आसूंक शकता कितें ते हांगा तुमचे कडेन सांगतले ते आपलें नांव कसरूच लागूंक ना वेरेज ते केरला जा कारवार जा आनी खंय दुसऱ्या गांवांत तेचें नांव आसा ते डुप्लिकेट जातले न्ही. थोडे डुप्लिकेट जातले ती आतां वतली आतां काय ना तुका आपलें नांव ना म्हणून काय सांगता थोडे सांगिना नांव जाय न्ही थोडे लोक आहा ते सांगिना दिले पळय हांगा नांव लागूंक जाय हांगा घालूंक जाय ना आतां वता खंय दिसलें न्ही ताका नांव तो कितें तरी खटपट करता आनी आपूण नांव लागूंक जाय म्हणून थंय दुसरे कडेन ना म्हणून सांगता तो ना तशें जायना तशें जायना. तेजेर कितें तरी आतां सोडून दिता तुजें नांव हांगासरूच आहा म्हणटलो आतां तुका कळ्ळें ना आतां आपलें नांव वयता म्हणटलो तूं कितें करतलो तुजें एग्जाम्पल सांग तूं कितें करतलो तो कितें करतलो तेजें नांव केन्ना वतलें. तूं आतां 2002 आपलें नांवच ना समज खंयसरूच एनरोल ना म्हणून सांगता तूं म्हाका पळय तुका आतां एक आमी हियरींग काडटले तूं आतां सपोज कितें म्हणून करतलो एनरोल जावपाक
एनरोल फॉर्म 6 भरूंक जाय. आसतलोच न्हू खंय तरी तू आमकां फोटी मारता कसो जालो ना. तुमकां फुटी मारता तेन्ना असो कसो जालो उपाय तर तू मागीर त्या वेळार तर तू आपले सोदून काडटलो खंय तरी आहा म्हणून कळ्ळें तशें हो उपाय जाय तेका. तो तुमी काडटलेच न्हू. तुमकां जशी नोटीस येयली न्हू हियरींग प्रोड्यूस करा म्हणून तुमी कितें आहा पळय तुमी सोदून काडटलेच. नो डावट नात. फक्त आतां जे कोण भायले जे आसा पळय आवटसायड इंडिया ते वतले भायल्याचेच उलयता ते वयतले. सो आमी हांगासर पळोवपाक शकता की SIR प्रोसेस जो आसा म्हाज्या फाटल्यान तुमी हांगा पळोवंक शकता की BLO ऑन ग्रावंड आतां येवपा लागल्या. ते लोकांक फॉर्मां दिता कितें प्रोसेस आसा लोक तांकां कितें क्वेरी विचारता ते आमी हांगासर पळयतात. पूण BLOन एक आमकां गजाल सांगली ती म्हणजे जो स्टाफ इक्विप्ड जाय किंवा जो प्रोवायड करता ऑन ग्रावंड म्हणून गव्हर्मेंटान सांगिल्लो तो तांकां आजून पर्यंत मेळना आनी एकटोच BLO सगळीं घरां किंवा लोकांक मेळटा आनी ती फॉर्मां भरून घेता. आनी ताणें स्वता सांगलें की हो प्रोसेस जो आसा तो सोंपो ना. तो सामको डिफिकल्ट असो प्रोसेस आहा. लोकांक समजून तांकां तें सांगचें पडटलें कितें आसता कशें आसता तें आनी तेच्या उपरांतूच हें जातलें. दुसरी गजाल तेणी एक सांगली की जे ते आतां आमी आसा चोडणा भितर मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेणें सांगलें की खुबशीं घरांनी कोण आसत ना. सो इन दॅट केस तेंच्यांनी जर तो प्रोसेस करूंक ना तांकां कोण मेळूं ना ते फोन तांकां करतले बट तरी तेंच्यांनी तो ऑनलायन बीन करूंक ना जाल्यार वोटींग लिस्ट जें आसता रोल आसता तेतून तेंचीं नांवां जीं आहा डिलीट जातलीं. दुसरी गजाल BLO प्रत्येक पार्टीचो ह्या प्रोसेसा खातीर त्या BLO वांगडा प्रत्येक पक्षाचो मनीस एक अपॉयंट केल्लो. तोय तेंच्या वांगडा काँग्रेसीचोय ना BJPचोय ना कोणूच ना. सो सद्या हे SIRचें काम चल्लां मात तेका स्टाफ इनसफिशियंट आसा हें स्वता हो एक BLO हांगासर सांगतना आमकां दिश्टी पडटा. सो सरकार हाजेर कितें उपाय योजना करतलो आनी कशे तरेन तांकां आदार करतलो हें पळोवचें पडटलें. चोडणाच्यान हांव विश्वनाथ नेने वांगडा कॅमेरामन नैनेश दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.